भाग्यवान कुर्सचे कुर्वे नेवार आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्याक पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 22 verse 5. ह्या सकाळच्या वेळा जण एकल्या आमकां देवाची उतार म्हणटा की तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजे ताणी विस्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. ह्या ब्रेस्तारच्या दिसा ह्या सकाळच्या वेळार आमी त्या सोडवंदरचेर आमचो विस्वास दवरूंक ह्या सकाळी आमी उठोन ह्या मागण्याक आमी हजर जाल्या. खरेंच आस ताचेर विस्वास दवरल्यांक तो केदीस निराश जावंक दिवचो ना. आमी ताचेर पातयेला तोच आमचो आदार आनी आमचो भरवोसो जावन आसा. त्या खातीर ताचें उतर म्हणटा परस Psalm 18 verse 21 कित्याक हांव सरेस्पराच्या वाटेन चल्लां आनी म्हज्या देवा कडचो हांव पयस सरोंक ना. हांव पयस सरोंक ना आनी पयस सरचो ना. आयच्या दिसा ब्रेस्तारच्या दिसा ह्या प्राचीत काळार ताच्या सांगात आमी रावया. ताचे थावन पयस सरचे नाका. तस आमचो आदार तो आमकां सांडून घालचोच ना. जांफ्रो आमच्या जिवितान काल पोर कश्ट आयला. जांफ्रो म्हयन्यान थावन आयला. जांफ्रो आयचो दीस परतून सरेंडर करा. जेजू हो एक दीस परत तुज्या हातान हांव सरेंडर करता. सोम्या तूं म्हाका सोडून घालचोच नाय. थंच म्हजो आदार थंच म्हजो आसरो. परत म्हज्या मोगाचे न्हू ते जेजूक आमी आराधन करता आसतना ह्या गायनाद्वारी सांगाता मेळून म्हणया वेळा सोम्या आज म्हजी अस्कत काय पयस कर. तुजे काकुतीन म्हाका भोर. म्हजो भावार्थ तुजें तें आज घट कर जेजू. हर एक टेस्टमनीद्वारी तुज्या उतराद्वारी तुज्या थंयच म्हाका जीव कृपाने वाडला म्हणून मागया. चल हांव सर्वेस्परा म्हज्या भरवशा कित्याक तूं मोका कुळटा. इतर जाव हांव लालयता तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ. चल हांव सर्वेस्परा म्हज्या भरवशान कित्याक तूं मोका कुळटा. इतर जाव हांव लाले
लेता तुझ्या मैपासान आता कर म्हाका नितळ गवळी तूं शेळयांक सरयताय शेळी हांव म्हजो पोस करताय तुजे ताव हांव पयस पावतना फाटी हाड हिंडान दवरताय अचल हांव सर्वेस पोरा म्हज्या भरवशान कित्याक तूं बोका कुळदार नितळ जावं हांव लालेता तुज्या मैपासान आता कर म्हाका नितळ हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकुया ते जेजूक सकाळीच्या वेळा अर्घा दिवया कित्याक ताणें ताचे उतार धाडून हर एक दिसा तो आमकां बऱ्यापण लाभून ताच्या मोगाची भुरगीं करून आमकां तो स्विकार करन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हांव लुसी बॉम्बेतावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. सुमार म्हयने तावन म्हजे पोटांत मस्त दुखतालें आनी गांठी जाल्ले, तशेंच साबार वर्सां तावन गॅस्ट्रीक एसिडिटी पोट फुलचें आसलें. हांवें डॉक्टराक दाखयलें. डॉक्टरान स्कॅनिंग करूंक सांगलें, पूण रिपोर्ट नॉर्मल आयले जाल्यार म्हाका दुखतालें. एक दीस हांव आराधनांत भाग घेवन आसतना एक भयण हाँगकाँग तावन आपणाची साक्ष सांगताली. तिकाय सेम प्रॉब्लम आसलें आनी तिका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें म्हूण सांगताली. तेन्ना हांवें तें बरोवन घेयलें. साम 121, जाणवाय 16:12, जेरेमिया 17:14 आनी हांव सदांच तें रिपीट करन आसलें. आतां म्हजी पोटाची दूख गूण जाला. तशेंच जानेवारी 18 तारखेर म्हाका कोरोना पॉझिटीव जाल्लें. देवान म्हाका राखून गूण केल्ल्याक हांव धन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आनी सोर याजक बापांक देव बरें करूं म्हूण मागतां. आनी तशेंच देवाचें उतर चड आनी चड लोकांक पावूं म्हूण मागतां. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. हांव मुंबयतान उलयतां. म्हज्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेतां. ताचें मुताचें प्रॉब्लेम आसलें, सो मूत सुटनासलें. ऑपरेशन करूंक सांगलें डॉक्टरान. मागीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव रिपीट करनूच आसलें आनी ऑपरेशन सक्सेस जालें. पूण घरा आयिल्ल्या मागीर परत्यान ताका मूत स्टक जावंक सुरू जालें. तो टॅबलेट काडून येतलो. मागीर हांवें ताका वर्ड ऑफ गॉड काडून दिलें, हें रिपीट कर म्हूण. तें तो करतलो आनी कामाक वयतना ट्रेनीर बसून करता आसलो. आतां तो बरो आसा आनी तो चुकून सांगता, म्हाका सकाळींचें दनपाराचें मागण्याचें लिंक धाड, हांव ट्रेनीर आयकतां म्हूण. पयलें खाली रातीन 3 मिनटाचें मात्र आयकतलो. आतां 3 फावटी आयकता आनी एका बुकार वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दी, तें हांव रिपीट करनूच आसता म्हणटलो. तें हांवें ताका बरोवन दिलां आनी ताचें तें आमाल भयणीची ओडणी फाटीं गेल्या. येदे व्हडलें आजाप आमच्या धन्य देवान आमचें तें केल्ल्याक हांव काळजांत हांव अर्गां येता. महिमा तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या, हालेलुया हालेलुया. आनी आमच्या खातीर दीस रात देवाचें उतर दिवच्या डिवायन मर्सी टिमाक आमी आभारी जावन आसा आनी तांचें हें मिसाव संवसाराच्या कोणशाक देवाचें उतर पावोवन दी म्हूण आमी मागता. थँक यू जिजस, प्रेज टू जिजस, हालेलुया हालेलुया. 5 भासोवणी आज आमी प्रत्येक तरान आयजाया प्रवाद्या पुस्तकांत आमकां 30 आनी 18 म्हणटा की पूण सर्वेस्पर तुमकां जाय तुका वाट पळोवन आसा. तुमची काकूत करूंक तो उरता. आमची जण एकल्यांची काकूत करूंक तो जेजू आज आमकां तयार आसा. ह्या सकाळच्या वेळा विस्वासीपणी आमी पळया 5 भासोवणी इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 20:30-18, निर्गमनांत 20:30-4, 20:6, तशेंच द्वितीनियमांत 20:7-9, तशेंच किर्तनांत 20:80-6-15, तशेंच द्वितीनियमांत 20:4-30-1. आमी विस्वासपणे आनी भक्तीपणी सांगाता म्हणया वेळार
Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पडून आसा. तुमची काकूट करूंक तो उठा. कित्याक सर्वेस्पर न्यायाधीश देव ताचेर भरोसो दवरता ती सुभागी. Exodus chapter 34 verse 6. सर्वेस्पर ताच्या मुखान उतरून गेलो आनी उद्गारलो. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकूटदार देव, रागार जावंक सवकास, मोगान आनी विश्वासान भरलेलो. Deuteronomy chapter 7 verse 9. तर सर्वेस्पर तुजो देव खरोच देव म्हूण वळखून घे. तो विश्वासी देव, ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळटल्यांक ताच्या 1000 पिळग्यापर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता आनी आपलो सल्लो सांबाळटा. Psalm chapter 86 verse 15. पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकूटीचो देव, तूं सस्तीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. Deuteronomy chapter 4 verse 31. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकूटीचो देव, तो तुमकां सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना, वा ताणें तुमच्या पुर्वजांकडे सपूत घेवन केल्लो सल्लो विसरचो ना. विसरचो ना. परत म्हज्या मोगाच्यान हांगा अशी 2 टेस्टमनी आमी आपुरबेन आयकुया आनी त्या सडबंदराक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव एलिंडा फेर्नांडीस गोवा तावन उलयतां. पयले सुवातेर हांव म्हज्या दोनया देवाक कालचंतां दिन वाचतां आनी आर्गां दितां. ताणें केल्ल्या सर उपकारां पासत हांव म्हज्या कजन भयणीची टेस्टमनी दिवंक सोदतां. म्हजें कजन एर्मा फेर्नांडीस फ्रॉम गोवा. सुमार 1 वर्स जावन तें कुवेट कामाक वचपाचें कोत्तालें. विजा बी सगलें आयलें, पूण जायत्यो आडखळ्यो ताका फुडो करच्यो पडल्यो. गेल्या एप्रील म्हयन्यान ताचें सगलें वचपाचें जाल्लें, पूण कोवीड-19 केसीस चड जाल्यो आनी उरलें. उपरांत ताका इमिग्रेशनाक प्रॉब्लेम जावपाक लागले. तें सारकें निराशी जालें. हांवें ताका डिवायन मर्सी प्रेयर लिंक धाडलोलें तें आयकतालें. मागीर ताणें म्हाका डिसेंबर 1 कॉल केलें. ब्रादर प्रकाशाक पेटिशन धाडपाक सांगलें. हांवें ब्रादराक पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. Psalm 121, 2 and 3, Proverbs 16:3, Isaiah 11:2. हांवें देवाचें उतर ताका रिपीट करपाक सांगलें आनी हांवूय रिपीट करतालें. उपरांत ऑन 2 जानेवारी तें बरे भाशेन कांयच प्रॉब्लेम नासतना कुवेट वचोन पावलें. आतां तें कामाक आसा आनी बरें आसा. हांव म्हज्या दोनया देवाक कालचंतावन आर्गां दिनवास दितां. देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ. कोश्टां आकांताच्या वेळार आदार दिवंक आमकां सदांच तयार. हांव ब्रादर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक कालचंतावन देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची भरपूर बेसामां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर वतोय म्हूण मागतां. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू. हांव म्हजी साक्ष दिवंक येता. हांव कुरगातान उलयतां. म्हजें नांव अन्ना मेरी. म्हाका सुमार वर्सां जावन सुकी कोंकणी आसली. उलयल्यार तोंड उक्तें गेल्यार कोंकणी येताली. मागणें करूंकूय जायनासलें, कोणाक उलोवंकूय जायनासलें. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हज्या भितर मागणें करूंक विनंती कर मागलें. ताणें म्हाका एक वडापड धाडलें. तें हांव रिपीट करीत आसली. ते धाडा म्हाका जेजून आपणून गूण केलें. म्हाका गूण केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. काळजांत हांव अर्गां भेटयतां. तशेंच म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक देव बरें करून दी म्हणटा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा म्हज्या मोगाच्यान ह्या प्राचीत काळाच्या वेळार प्रत्येक तरां काल बुधवारा तुमी आपुरबायचे टेस्टमनी आयकल्यात. पहिल्या दिसात आपुरबायची टेस्टमनी काल दनपराच्या मागण्यान तुमी आयकल्यात. कशे भावार्थ पूर्ण दंडळलो ताणें जिवीत विंचून घेतलें आनी ताका मात्र न्हय ताच्या कुटुंबांतल्या सरसन्यांक तेच जिवीत मेळ्ळें. जिवीत म्हणल्यार हांगा जुआ प्रमाणे शुभ वार्तांत 10:10 जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 हांगा म्हणटा की हांव वायला तांकां जिवीत मेळो. हांव वायला तांकां जिवीत मेळो म्हूण. वायला तांकां जिवीत मेळो म्हूण. जिवीत मेळो. परत मुखार या. बरोवन उमतुंच्या वमतोंच्या मापान ताका देवान दिवची जिवीत म्हज्या मोगाचें न्हू 25% न्हय, 30% न्हय. पळया कालचे ती टेस्टमनी आयकतना कळटा की ताच्या आवयक ओपन हार्ट सर्जरी करची म्हणलें आनी बाबाचो पांय कट करचे म्हणलें जाल्यार देव ताच्या पक्षान आसलो. बरोवन वमतोच्या मापान ताका अशें जिवीत मेळ्ळें की ताची उतरां सदांच ताणें आयकूंक सुरू केली. रिपीट कर. तरणाटो भुरगो, तरणाटो मागण्याक इन्कार करतलो. मागणें म्हणटना हेट करतलो. देवाचें उतर म्हणटा आसतना नाका आसलें. पळया
देवाचे उतर जिबे आनी क्रियात्मक देवाचे उतर म्हणटा हांवें म्हजे उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, ताणें तांकां बरी केली, ताणें ताचे उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. म्हज्या मोगाचे ताणें ताचे उतार धाडले तांच्या जिवितांत, तांकां सगळ्यांक ताणें बरें केलें. आज ह्या मोठ्या शिकोवण्याच्या आयच्या दिसा देवाचे उतर म्हणटा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 15 to 20 कडेन पळया. पळय आज हांव तुजे मुखार तुझे मुखार जिवीत आनी सुख सुख मरण आनी दुःख दवरता. दूख दवरता. पळय हांगा वापर म्हणटा आज हांव तुज्या जिवीत आनी सूख दवरता. जिवीत म्हणल्यार जेजू सडवंदार ताची उतरां जिवे क्रियात्मक उतरां जावन आसा. आज भाग्यवानपण बरेपण जेजू जिवीत विसरून घेवचें म्हणल्यार आमी जेजू स्विकार करचें, जेजू सांगत रावचें, ताचे थंय जियोचें, ताचे आज्ञा पाळची, ताचे उतराचें ध्यान दिवचें. मार्ता मरियेच्या जिवितान मोरयेन बरो वांटो विसरून काडलो म्हणटा देवाचे उतार आमकां. बरो वांटो बऱ्या समारियागारान पळया बरो वांटो विसरून घेतलो. कोणी कितें कळीत ना, हे पारकी घायल्लो मनीस वाटेर पडोन आसा. ताणें उशेत आसलें, शिदय चलयत आसलें, रावलो, ताचे गाय बांदले ताणें आनी हॉस्पिटलाक व्हेलें. त्या हॉस्पिटलाक घालें, आसले पयशे ते दिले त्या डॉक्टराक. उणें जाल्यार पाटी येताना हांव फारीक करता म्हूण तो गेलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या क्रिस्मसाच्या सुरवातेन, ह्या प्राचीन काळाच्या सुरवातेन आमी जिवीत विसरून घेवया. मरण आनी दूख हांव दवरता. मरण म्हळ्यार देवसराची कुतांत्र जॉन 10:10 पळया स्टार्टींग वर्स. त्या सुवातेर म्हणटा की तो आयला विबाड करूंक, नाश करूंक, दूख काडूंक, रडणे. ऐक्या चोर येता फकत चोर येता फकत सोरूंक, जिवीशी मारूंक आनी विबाड करूंक. म्हज्या मोगाचे न्हू, काल्या बाबाच्या जॉन्सन थंय जिवितान कितली वर्सां देवातान तो पयस आसलो. निराशपण असं बापूर बायल म्हणजे तो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, तो म्हणटा ते जिवितान त्या सुमयेच्या मोगान भरोन वता ब्रदर जेजून ताचे उतरां दवरी म्हाका आमच्या कुटुंबाक बऱ्या पडला. पयलें ताचे एक भितरली गुंडायेची ती उतरां आयकत आसतना रियली म्हाका ते आसतना टेस्टिमनी सांगता आसतना म्हणजे दोळांत दुकां येतालीं. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज जिवीत दिवचें जेजू लागीं रावया. कित्याक म्हळ्यार हांगा म्हणटा तो आयला चोरूंक, विबाड करूंक, नाश करूंक. आज हे तरणाट्याचे जिवीत ते जेजू कितले तरणाटे म्हज्या लागीं शेअर करनासा. जायते तरणाटे बायले गोंयचे तरणाटे म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, राती कॉल करतात ते दाळार. जायते फावटी म्हाका वडिलांनी तुमचे कॉल करूंक जाय, थोडे तरणाटे म्हाका थोडो टायम दिवचें पडटा. कितें तांचो भावार्थ इल्लेशें म्हाका आनी परतून तेजे सांगात म्हाका रावंक पडटा, की तेजो भावार्थ आणखी घट जावचे खातीर. म्हज्या मोगाचे आमकां पळय परतून थंयच या वर्स 15 पळय आज हांव तुजें म्हाका जिवीत आनी सूख दवरता. जिवीत आनी सूख. जिवीत तुवें विसरून काडल्यार तुका सूख मेळटा. जिवीत विसरून काडचें म्हणल्यार तुवें सडवंदारा विसरून काडचें, ताच्या सांगात रावचें, त्या उतराचेर पाळो आयकोवचें, ते उतराचेर ध्यान दिवचें, त्या उतरा प्रमाणे चलचें. मरण पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, आज हांव तुज्या मुखार मरण आनी दूख दवरता. जायते तुका विसरून काड. मरण आनी दूख म्हणल्यार सदांच इराराय, बेजाराय, पाताक, सवयो, राग, द्वेष, वर्सान वर्साची दुस्मान काय ह्या 40 दिसान देव आमचे काळीज मोवाळून दी. येसुम्या ह्या 40 दिसा म्हजे काळीज तो मोवाळाय. कित्याक म्हळ्यार आमचे विशय आसा. काल तुमी आयकलें आसा, कित्याक देव दया तुका वाट पळोवन आसा. कित्याक तो दयाळ, तो काकुळटार, तो मोगाळ, तो आमकां वाट पळोवन आसा. आमची मनां परिवर्तन करूंक, आमचे जिवीत बदलूंक आज आमकां वाट पळोवन आसा. त्या खातीर हर एक दिसा मागाया खरेजमान साम चॅप्टर 51 वर्स 10 एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी. इतले खरेजमा होगडयलां, इतले खरेजम हांव बक्षीन आसतना रावला. ह्या खरेजमान वचून उलोवंक म्हाका कृपा लाभ. एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून तूं दी. एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घालचो. एक नवो थीर आत्मो, तो पवित्र आत्मो म्हाका चलोवन व्हरून दी. तो पवित्र आत्मो म्हजी वाट उक्त्यो करूं दी. तो पवित्र आत्मो म्हज्या आदाराक आसूं दी. तसो पवित्र आत्मो म्हाका सासणेची भितर व्हरून पावोवन दी. मुखार या वर्स 16 हांव आज तुका दिता. हांव आज तुका दिता. ते सर्वेस हांव आज तुका दिता.
ते सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उपादेश देवाचे उपादेश तू ऐकशी तू जाल्यार ऐकशी जाल्यार सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो मोग करशी सर्वेस्परा जाल्यार देवाचो मोग करशी जाल्यार ताच्या वाटांनी चलशी ताच्या जाल्यार वाटांनी चलशी जाल्यार आणि ताचे उपादेश आणि ताचे उपादेश कायद्यानी नियम पाळशी कायद्याने नियम जाल्यार पाळशी जाल्यार तू जियेतलोय तू जियेतलोय. फर्स्ट पॉइंट, कोण जियेतलोय? तू तू जियेतलोय. जियेतलोय. आज हांव जियेतलो. खंडीत जावं ताचे कायदे ताचे उपादेश पाळशी जाला, ताचे उतरावणी चलशी जाला, उतार आयकशी जाल्यार आज प्रत्येक तरान आज तू जियेतलोय. तू जियेतलोय. आज आमकां जियोंक जिजून आपयला मुखार पळया थंयच. आणि तुझी संतत वाढतली. आणि तुझी संतत वाडटली. तुझी संतत कश्टान पडची ना. तुझी संतत कोणी लुटून व्हरची नात. तुझ्या संततीक कोणी आडपाय दिवन सकयल गेलची नात. हालेलुया. हालेलुया. तुझे संतत उदरगते पावतली. तुझे संतत म्हणला तुझो पूत, तुझे तू, तुझे सून, तुझो जावय, तुझी नात्रा, तुझी संतत उदरगते पावता. तुझी संत सकयल पडची ना. म्हणजे म्हाका न्हू अमेरिकातून केदाळे काय भयण म्हाका कंटिन्यू कॉन्ट्रॅक्टर आसा. ते म्हणटा फाटल्या 6 म्हयन्यांतून ब्रदर हांवें देवाचे जितले मेळ्ळे तितले बरोवन दवरला. ब्रदर म्हज्या जाव्याक काम नातले. जेन्ना हांवें ह्या मागण्यान भाग घेवन हांवें देवाच्या उतरां पयलो जगो दिवंक सुरू केलें. पयलो जगो म्हजे बायबल कोंकणी नातलो. हांवें कोंकणी बायबल हाडयलो आनी ते म्हाका आपुरबाई लागून सुरू जाली ती उतरां. आनी बापूरबाईन ते म्हणटा सगळीं सांगता म्हणटा म्हाकाय म्हणया म्हण मौन येयले. सांगात हांव उसारूंक सुरू केलें ब्रदर. हांवें उसारूंक सुरू करता म्हज्या जाव्याक काम नातलें. म्हज्या जाव्याक काम मेळ्ळें. मातरूनय ह्या फाटल्या दिसांनी फाटल्या 20 दिसांनी ज्या कंपनीन ताका आतांच 4 म्हयन्यान काम मेळ्ळें. आतांच 20 दिसांनी आनीक वयलो पोस्ट ताका मेळ्ळो. तुजी संतत उदरगते पावता, आशिर्वादीत जाता, बेसांवांनी भरता. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी ह्या खरेंच मात एक मोठो प्राचीत करया. हो प्राचीत जावन आसा. पयलो जावन आसा ताच्या मेटान चलया. दुसरें जावन आसा ताचे उतार आमच्या जिवितान जिरोवन दवरया. वाचया, बरया, वाचया. एक ल्हाना भुरग्या बरी आमी करूंक सुरू करूंक जाय. कित्याक ते उतार मात्र आमकां जिवीत दिवंक शकता. उतार जिवंत जेजूस आमकां सगळ्या वायटांतून निवारता. ताच्या सांगता आमी एक जावन रावया. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजांत जाता जाल्यार दवरया आनी मागीर आयच्या दिसा सडवून धरा. आज आमची काकूत कर. कित्याक तूं काकूत करूंक हे काकूत देव वाट पळोवन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांक कितें सोडचो नाय आनी सांडचो नाय. आज पयल्यान मागता हांव दुनिया तुजे उतार जिरोवंक, तुजे उतार वाचूंक, त्या उतरा प्रमाणे चलोवंक आमकां कृपा लाभय जेजू. तुजे थंय एक जावंक आमकां आदार दी जेजू. वायटा पाटकन दुस्मानकायची वणो कसलोन घालूंक आज आमकां आदार दी जेजू. तुजो आमचो आसरो, तुजो आमचो भरवोसो जावन आसाय. सुम्या ह्या मोठव्या दंडळण्याद्वारी तुज्या मोगा लागीं एक जावन रावूंक आमकां आदार दी जेजू. मोगाळा जेजू आज आमी मागता हांव दुनिया विशेष रितीन कितले लोकांचें ऑपरेशन आसा, कितले लोक आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तणीर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा. कितले लोक कश्टान आसा, अकंतान आसा. आज कितले लोकांची रिपोर्ट येवची आसा, ब्लड टेस्ट आसा, तांकां राख आनी सांबाळ. कितले लोक पैणार वता आपल्या कामा खातीर आसात, तांकां राखून व्हर सुम्या. कितले लोक बिजा आजच मुक्त जाता फक्त तो कितें करचें म्हणून खतीन आसा. कितले लोकांक काम ना आनी इंटरव्यू दिवन थकलात ती, तांच्या आदारा पाव सुम्या. कितलो लोक गरीब आसा, दुबळीकाय आसा, आज कितें करचें म्हण कळीत ना, लॉन भरूंक जायना, खंतीन आसात ती, तांच्या आदाराक ये जेजू. तुजो तांकां राखून व्हर. कितल्या भुरग्यांची एग्जामी आसा जेजू, आज एग्जामीच्या वेळार तांकां राख. आमची भुरगीं अस्कत जाला जेजू. आमची भुरगीं आज शिकले तांच्या मोतीत उराना जेजू. पेपरां पळयतना कांयच कळीत नातल्या बरी आसा जेजू. जेजू तुजो शिकय तांकां आदार दी म्हणून तुजे लागीं मी काळजांत मागता. गायनान सगळे भाग्य औरत कर म्हाका सांबाळताय, अनवरान आसता निवारताय. पडलेल्या वेळार उठयताय, बरवसो म्हजो घट करताय. अचल हांव सर्वेस्परा म्हज्या भरवशाक
कित्याक तूं भोवका कुळदार नितळ जावं हांव लालयता तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें कालतां सुरू जाल्ली आमची 40 दिसाची रिट्रीट निरंतरी भाग्य बापूरबाईन आज घेवन 20 मिनटां शर्माव दिवन आराधन बापूरबाईन पेकोणे खातीर हर एक दिसा पेकोणे खातीर मागताले हांव, हर एक दिसा सुटके खातीर मागताले हांव. तसो चिसू ह्या रितीन तुमकां जाणकल्या आशिर्वादांनी आनी बेसांवांनी भरूं दी. आमेन. Praise the Lord. I am Ponsi Vas, would like to give 2 testimonies. My first testimony, I sent a petition to Brother Prakash and his team for my sister who is pregnant. She did a blood test report of a baby and it was shown Down syndrome. Then I sent a petition to Brother and his team and they had sent readings. We prayed and I sent those readings to my sister. Then my sister did a second test for the confirmation and the baby's report is shown normal. I thank Lord Jesus, Almighty God and the Holy Spirit, Mother Mary. My second testimony is I sent a petition for me and my daughter as I had a throat pain and my daughter had a fever. Then brother sent me readings and I repeated. And we also took doctor's medicines. Within 4 days, we both recovered. I praise God, Lord Jesus, Holy Spirit, and Mother Mary. I also thank Brother Prakash for praying and his team. Thank you. God bless you. हांव सिल्विया म्हज्या धुवेची सास दिवंक आशेतां. म्हज्या धुवेन DAची एग्जाम बरयल्ली. हांवें ब्रदराक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका कीर्तने 121, कीर्तने 91:15, कीर्तने 6:2 वाक्य दिलें. ते आमी सदां रिपीट करनासले हांव. त्या एग्जामान थंय पास जावन ताका आबुधाबी हॉस्पिटलांत एक काम मेळ्ळें. तशेंच ताचो एक पांय दूख आसलेलो तोय गूण जाला. त्या देखून म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ताचे पासत मागल्या ब्रदर आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. हांव मेलिशा शिरताळीतावन उलयतां. हांव म्हज्या आकयची टेस्टमनी दिवंक आशयतां. म्हजी आकय 3 वरांच्या मागण्यान भाग घेतली. ब्रदर प्रकाशान सांगल्लें, तुमचो गरजो सक्रामेंतांत हजर आसल्या देवा लागीं उसारा. त्या वेळार म्हज्या आकय तिची शेण आंगाची करस गूण जावन दी म्हूण आनी तिका बरें लायसन्स आनी कार मेळाचें म्हूण तिणें मागल्लें. हें फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. थँक यू जिजस, प्रेज जिजस, लव यू जिजस, आलेलुया, आलेलुया. म्हजें नांव फिलोमिना लोबो. हांव बसपेतावन उलयतां. म्हज्या हजबंडाक सुमार तेंपातावन काम नासतना घरांत आसलो. तर मस्त जाणां म्हजे कडेन डिवायन मर्सी ग्रुपान मागोवंक बरोवन घाल म्हूण सांगलें. पूण हांवें चिंतलें इतले जाणां मागण्याक मेसेज करतना आमचे पळयतात की पाटी साप दितात हे अशें चिंतून वगत रावून आलें. एक दीस म्हज्या भयणीन सांगलें, हांवें घरा खातीर मागोवंक विनंती केला, तूंय मागोवंक सांग. ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टीम आमकां घर मेळच्या खातीर मागतात. त्या दीस रातीक हांवें म्हज्या घोवाक काम मेळच्या खातीर मागोवंक ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केला आनी वगत रावली. सकाळीं उठून मोबायल काडून पळयतना म्हाका मस्त खुशी जालें. तांचे जाप फाटी आसले, शुअरली वी वील प्रे फॉर यू. आनी आमकां कीर्तन 91:15 आनी फिलिपियन 4:6 वाचूंक सांगलें. जस्ट हांवें वांजेल ओपन करून पळयलें तितल्यान
आनी थंय दवरलें. तेत दिसा सांजेर म्हज्या घोवाक कंपनींतावन कॉल आयलें आनी फाल्यांतावन तूं कामाक ये म्हूण आपयलें. आमकां इतलो संतोश जालो की त्या दिसांतून सदां ते वांजेल वाचलें. आमी देवाक अर्गान दिता प्रत्येक जावन ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमी आभारी जावन आसा. आमच्या खातीर मागिल्ल्या खातीर मस्तो थँक्यू म्हणटा. तुमच्या पासत आमी सदांय मागतले. देव बरें करूं. थँक्यू जिजस. ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं.